एक काम कर्डन झालं उभं फुटला उज्जैन सारखं बडी उडेन इतले फुटलं सरपंच बैठ तो क्या कोई पढ़तो तुला अरे वाह ये गुल्ला मरे अरे वो एज्युकेटेड सगळे आतला एक सगळे आतला नाला आतला चला पडी मग यांचा आतला चला पुढे चला बघू येस झाले ना आज सांभाळा मोदी पडला पडून पहिली नगर वही लाइन ओढता तो मध्ये येस आज नेरून स्मशानभूमीच्या रिपेरिंग कामाचे आम्ही हांगा नारळ फोडलेलो आसा। आमच्या मध्ये आसा आमचे सालिगांव मतदारसंघाचे MLA तसेच GSIDचे वाइस चेअरमॅन बाप केदार नाग, ZP संदीप बांदोडकर तसेच आमचे पंचायतीचे सगळे मेंबर आणि गावचे लोक आणि पत्रकार। आयज आमकां बरी एक खुशी भोगता की आमचे बरे बाप्पा बिप्पा कार्यकर्ते आमच्या प्रत्येक ग्रामसभेक मुसुणीचो इश्यू घालताले कित्याक मुसुणी मोडकळी गेल्ली अशे 3 ग्रामसभा जाल्यो आणि आम्ही पहिले ग्रामसभेक हो प्रोसेस फुडें केल्लो आणि आमच्या MLAन आपले बरे पावर यूज करून आमचो प्रोजेक्ट 20 लाखाचो प्रोजेक्ट आसा तो पास करून दिला। त्या जाग्यार आमकां 3 सरणां येतली। तशेंच आनीक एका तेकोनूच एक आमकां MRF शेड 17 लाखाची पास केल्ली आसा आणि तितून वॉटर टँक पास केल्ली आसा आणि हेज्या फुडें आमकां MLAन हे केल्ल्या सांगलेलें आसा की जी कितली कामां आतां 2 वर्सां उरल्या ती आमी बेग्यानच्या बेगीन काल आमी मिटींग घेवन उलयले सगळी कामां आमी पूर्ण करतले। तशेंच हांव मागता आमचे सगळे MLA आणि ZP उरलेली कामां आमची तेंच्यांनी बेगीन करून दिवची अशें म्हणून 2 शब्द सोपयता। धन्यवाद। नमस्कार। आयज आमी नेरुल गांवांत स्मशानभूमी आसा थंयसर आसा आणि ह्या पंचायतीन गोल्डन जुबली जो फंड आसलो तितूनसून 20 लाखांचे हांगासर जे रेनोवेशन आसा ह्या स्मशानभूमीचे ते घेतलेले आसा आणि ते हे फाउंडेशनाक आमच्या मदीं आसा आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार तशेंच GSIDचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक, हे गांवचे सरपंच राजेश कालांगुटकर, पंच मेंबर आमचो शिवानंद गोवेकर, आमचे पौर्णिमा तशेंच विनी आमचे बेदाद बाकीचे सुरेश मागीर
विचा तुमचो सेक्रेटरी आनी तशेंच बाकी तुमी सगळे हांगासरले ह्या गांवचे नागरीक. म्हाका खबर आसा की हांगासर खूब इश्यू आसलो की ह्या मसणीचें काम बेगीच्या बेगीन करचें म्हणून. जेन्ना आमकां सुद्दां तेंचे रिक्वेस्ट आसले जे कंपाऊंड हांगासर जेन्ना मोडलेले आसले सगळे आसले तेन्ना सुद्दां आमकां तेंचो रिक्वेस्ट आसलो की हें कंपाऊंड जावचें म्हणून. तेन्ना हांवें ह्या जिल्हा पंचायतीच्या फंडांसून हें कंपाऊंड तांकां अर्दे करून दिल्ले आसले आनी फुडले सुद्दां तेंचो एक रिक्वेस्ट आसलो की फुडलें काम करचें म्हणून. पूण तेणी आयज हें आपल्या तरेन हातीन घेतलेलें आसा पंचायतीन. कित्याक हें काम घेवप हें खूब गरजेचें आसा कारण निमणें घर हें आमचें मोसणी आसता. सगळ्यांक प्रत्येकाक आमकां निमणें हांगासर येवचें पडटा ह्या हितून वयचें पडटा. तेन्ना आमी आमची सगळीं घरां सगळीं सारकी करता सगळें सांबाळटा. पूण हांगासर कोण नदर दिना तेन्ना प्रत्येकान हांगासर असल्या हेजें कामाचें काम करून घेवपाक जाय आनी हें खूब गरजेचें आसता. MLA सदांच आपले तरेन जे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे कामां करपाक जाय जावं ते रस्ते जावं ते उदीक जे लायट हेंचेर चड प्राधान्य दिवन ही कामां करीत आसा आनी तेंच्या सपोर्टान आमकां सुद्दां खुबशीं कामां करपाक मेळटा आनी आमी करीत आसा. आमची पंचायत म्हण नेरूल पंचायत म्हण ही सुद्दां बरी काम करीत आसा आनी जेन्ना सगळे युनायटेडली काम करता तेन्ना सगळीं कामां बरी जाता आनी आमच्या लोकांचो सुद्दां आमकां बरो सपोर्ट मेळटा. हे सगळ्यांच्या सपोर्टान ही कामां करपाक आमकां मेळटा. मागता सगळ्यां कडेन असो तुमचो सपोर्ट अशें सहकार्य सदांच आमचेर दवरचें आनी जी फुडलीं कामां आसा ती करून घेवची. तसोच सेक्रेटरी कडेन सुद्दां मागता जी नेरूल गांवांत जे पंचायतीची जी कामां आसा ती बरे तरेन करून तांकां वाटचालीक लावची अशें म्हणटा. मागीर 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. आयज नेरूल हे आमी गांवांत आसा आनी स्मशान भुमीचें तेंच्यांनी रिपेर एंड रेनोवेशन टेंडर्ड वर्क कॉस्ट 20 लाख हे गोल्डन जुबली हेज्या मार्फत तेंच्यांनी घेतलेलें आसा. हे करता आसतना आमचे मदीं आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई आसा, आमचे गांवचे सरपंच निल्ला गांवचे सरपंच राजेश कलांगुटकर, सगळे पंचायत मेंबर, सगळे ग्रामस्थ आनी म्हजे प्रेस भावन आनी भयणीनो. एक बरो इनिशिएटीव म्हाका दिसता नेरूल पंचायतीन घेतला. संदीप भाईन सांगला तशें आमचें निमणें घर म्हणटा आमी स्मशान भुमी आनी हांगा हेज्या पयलीं MP झेडाच्या मार्फत हेजें रेनोवेशन केल्लें पूण काही कारणाक लागून ते जमनीन नेमले आनी मातशे ते यूज जायनाशिल्लो. सो तेन्नाच्यान कंटिन्युअसली एवरी ग्रामसभेक हो इश्यू येतालो की बेगींतल्या बेगीन आमची स्मशान भुमी जी आसा ही रिपेर रेनोवेट करची म्हणून आयज दिनेश सोडनकर आमचो हांगा सेक्रेटरी आसा, बरें काम करता ह्या गांवांत. तेणें इनिशिएटीव घेवन सगळ्या पंचायत बॉडीन इनिशिएटीव घेवन हे बऱ्यांतलें बरें काम आयज घडोवन हाडलां. तेंचें हांव अभिनंदन करतां. आनी अशीच फुडली सुद्दां सरपंचान सांगलां तशें MRF शेड ती हांगा जावंक नाशिल्ली. तेंकां एक गव्हर्मेंटा कडल्यान एक स्ट्रिक्चर आशिल्लें बेगींतल्या बेगीन ती करची म्हणून. कुमनी दादीन तांकां जमीन दिता. हांव कुमनी दादीकूय देव बरें करूं म्हणटा, नेरूल कुमनी दादीक. तेंच्यांनी तांकां जमीन दिवन त्या जमनीन तेंच्यांनी MRF शेड घेतल्या. तशीच एक ओवरहेड टँक निल्ला गांवांत रेस मागूस गांवांत सदांच उदकाचो इश्यू हो सदांच आसा आनी हांगा उदक म्हणटा तें ऑल्टरनेट डे येता आनी जेन्ना मे म्हयनो लागीं येता तेन्ना मे म्हयन्यान सामकेच लोकांचे हाल जाता. सो हेका लागून एक लॉंग पेंडींग जो इश्यू आसा हो सुटावो करपाक लागून एक OHR आनी एक संप आमी हांगा घेतलेलो आसा. तेकाय जमीन जी आसा ही कुमनीदादीन दिल्या. हांव खरेंच दुप्पटीन तांकां कुमनीदाद ऑफ नेरूल हांकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळे युनायटेडली आमी जिल्हा पंचायत मेंबर आनी पंचायत म्हणून एक बरें जाता तितलें आमचे कडेन काम फुडें व्हरत आसा. आनी जे की इश्यूज आसा म्हणजे उदकाचे थंय आतां आमी पिलेन जो नाल फोडलो तर तुमी पळयलां आसतलें की एक वाट जी आशिल्ली इतल्या वर्सांची वाट, ट्रेडिशनल वाट, ती सगळ्यांक फायदो जाता. हे की इश्यूज जे पंचायतीन आसा हे की इश्यूज आमी ट्राय करता की की इश्यूज आहा ते रिजॉल्व करपाक. आनी म्हाका दिसता तसोच एक की इश्यू आमी हांगा निल्ला स्मशान भुमीचो आमी हांगा घेतलेलो आसा. फुडें वचून सांगता आसतना सांगोळडा पंचायतीन तेंची स्मशान भुमी जी आसा ही MLA लेड फंडांतल्या मार्फत हांवें घेतल्या आनी रेस मागस स्मशान भुमी हेजें रिपेर रेनोवेशन आमी MLA लेड फंडाच्या मार्फत घेतल्या. सो जे करून सगळ्यो एक करून सगळ्यो गोश्टी गरजेच्यो ज्यो गजाली आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक जाय तो एक करून आमी तेजे सुटावो करता. आनी हें करता आसतना आमी सगळे टीम वर्क म्हणून एक वांगडा रावन काम करता
आनी हांव सदांच उल्लेख करूंक विसरना की आमी हे सगळी कामां करूंक पावता, कित्याक स्थायीक लोकांनी आमकां आशिर्वाद दितात आमचे निल्लाचे लोक हेंचो आशिर्वाद तेंच्यांनी पंचायतीक जिल्हा पंचायत मेंबराक म्हाका दिला, तेका लागून आमी कामां फुडें व्हरूंक शकता. असोच आशिर्वाद हांव तेंचे कडेन फुडल्या आमच्या कार्यकालानूय मागता, कित्याक तेंचो आशिर्वाद आसा जाल्यार आमकां ही सगळी कामां सुरळीतपणान फुडें बरें व्हरपाक मेळटा. हांवें हे जावन फुडें काल एक आमच्या ऑफिसान मिटींग घेतल्या, ही तुमच्या मार्फत हांव लोकांकूय सांगूंक सोदता की आमच्या हितून 56 वॉर्ड आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आनी ऑल 56 वॉर्ड्सान आमी मिटिंगो सुरवात करता. म्हणजे आमी आनी तो पंचायत मेंबर आनी थंयचो सरपंच म्हणून एवरी वॉर्डान एक दीस आमी मिटींग घेतले, आनी जे उरल्या इश्यूज जे म्हणजे घरांनी कितें तरी पर्सनल इश्यूज आसतले ते म्हणजे पेवर्स आसूं दारान जावं पावसान चलतना ती वाट सारकी ना जावं कोणाक उदक येना, हे सगळे इश्यूज आसा हे एड्रेस करपाक लागून 3 वर्सांचो आमचो कार्यकाल पूर्ण जाला. फुडलीं 2 वर्सां आमचे कडेन आसा. हे इश्यूज जर आमकां आयज कळ्ळे जाल्यार फुडल्या 2 वर्सान आमी सगळे रिजॉल्व करूंक पावतले. सो ताका लागून सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या सगळ्यो 6 पंचायतीन एवरी वॉर्डान आमी 2-2 वरांची मिटींग आमी येता त्या हितून घेतले. आमी सुरवात सालिगांव पंचायती कडल्यान केल्या. आयतारच्यान थंयच्यान मिटींग आमी घेवपाची सुरवात करतले. हांव तुमकां सगळे प्रेस भावांक आनी भयणांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की तुमच्या मार्फत आमकां लोकां कडेन कामां फुडें व्हरूंक मेळटा. जी मेसेज आमकां आसा म्हणजे जी आमी तोंडान सांगूंक शकना ती तुमी मास मिडिया म्हणजे तुमच्या थ्रू सगळ्या लोकांक वता. म्हणून तुमी सदांच आमच्या एक उलोवक तुमी आमच्या वांगडा येतात म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. बाप्पा थँक्यू म्हणून दिसला. चल सर आपण घे. तुम्हीच घ्या. फाल्याच्या पेपराचेर आसतलो माझं तुझ्या पयलीं येयला मरे. पंचायतीत रेस करता म्हणून पावलो. कितें रे? हां सांग. तुझ्या खातीर जाला.